सो आम्ही आयज तिगांय भायर सरली शिरोडे वॉटरफॉल पळोवपाक. भाव म्हणपाक लागलो आपल्याक एक वॉटरफॉल खबर आसा थंय तुमकां व्हरता. थंय आमी पावली बी बट त्या वॉटरफॉलाचेर थोडें सुद्दां उदक नाशिल्लें तुमी पळोवंक शकता. पावस खूब पडटालो बट वॉटरफॉल सामको एमटी एमटी आशिल्लो. सो हांव डिसअपॉयंट जालें. मागीर हांवें म्हटलें म्हाका एक वॉटरफॉल खबर आसा थंय या म्हणून. सो शिरोडेचेर सगळ्या लोकांक खबर आसतलो तो वॉटरफॉल जो आसा तळवळ्या. सो आमी थंय वचपाक भायर सरलीं आनी पावलीं. गाडी पळोवन अशें दिसलें की थंय खूब गर्दी आसा म्हणून बट चड लोक नाशिल्लो. ह्या वॉटरफॉलाचेर तुमकां कांयच ट्रॅकिंग करपा पडचें ना. सो आमी पावलीं त्या वॉटरफॉलाचेर चलत एकूच मिनट चलले आमी. लायक तुमी पळोवंक शकता ताचें सगळें उदक. सो या फायनली वी रिच्ड. खूब प्रेशर आशिल्लो, खूब उदक आशिल्लें. हांगा पळय हे येतनाच न्हांवपा लागले. सो हांगाच एक बारीक वॉटरफॉल आशिल्लो लायक बेबी पूल कसो आसता तितून तो खूब नासलो. मागीर आमकां हो वॉटरफॉल दिसलो म्हणून आमी हांगा गेलीं. पळयल्यार इतलो व्हडलो वॉटरफॉल आशिल्लो. मागीर हांगाय ते न्हांवले. मागीर हांवूय गेलें, फोटोज काडले, एन्जॉय केलें. मातसो पीस एन्जॉय केलो. एंड गायज दिस इज माय फर्स्ट व्लॉग ऑन यूट्यूब. सो डू सबस्क्राईब and do follow me on Instagram. My username is dipansha.tari. थोडे वेळ बसले हांव, मागीर फोटो काडले आनी खबर ना म्हाजो न्हांवपाचो प्लॅन नाशिल्लो बट उदक पळोवन खूब उमेद येयली सो न्हांवलें. उदकाचो प्रेशर खूब आशिल्लो बट बरें दिसलें मनाक सामकें फ्रेश फील जातालें. आनी हे पळय हांगा मजा मारताले स्विमींग पूल आशिल्ल्या भशेन. ह्या वॉटरफॉलाचेर तर प्रेशर खूबच आशिल्लो आनी सामकें थंड आशिल्लें उदक इतलें थंड. मागीर आनी थोडे विडियोज काडले आनी हांगा तुमी पळोवपाक शकता म्हाज्या भयणीन म्हाजो विडियो काडलो हांव कशें शूट करतालें तें. आमकां ग्रूप फोटो काडपाक कोण नाशिल्लो सो आय हॅड टू डू इट. भाव हांगसर गाडी दितालो म्हाजी सामकी चकचकीत केली तें बी आपले टिशर्टान. आनी म्हाका हांगा नेचर फ्री हेड स्पा मेळ्ळो सो तो बी घेतलो आनी आमी वचपाक गेलीं घरा. घरा वयतना आमी वाटेर बेलपुरी खाली एंड दॅट्स इट. Bye guys. We are going back.